सुरुवातीचे गीत घेऊया A24 पेज 12 A24. संकुष्टानी सोता तुका उजक्या गोदी सोता तुका खुशालपणा सोता तुका सगळे कोडी सोता तुका दिसा पातोडू येताना काजातले उरा सोता आजच्या दिसाचे सर्वोत्सव तुका बऱ्याने भेटूया संकोशानी सोता तुका हुस्क्या खोजी सोता तुका खुशालपणा सोता तुका सगळे कोडे सोता तुका. मोगाड बाबा भयणीनो, आयचे मीस आमी खरीत भाशेन तुमा समेस्तां खातीर भेटयतना ऑगस्टाच्या म्हयन्यांतान नुस्त्याचो धंदो जायतीं आमची भाव भयणां सुरू करतात. तांकां देवान राखूंक आनी सांबाळूंक हे धंद्या उद्देशी तांचें उदारपण जातना जायतें बरेंपण ती करूंक वावुरतना ह्या धंद्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद घालून मागून हे मीस आमी भेटयता. तेच भाशेन दर एका कुटुंबा पासत ह्या मिसांत आमी मागता देवान सगल्यांक आमकां इन दीज डिफिकल्ट टायम्स राखची सांबाळची, वायटा विघ्नांतली निवाजची. मेल्कम लॉपीस हो आमचो भाव नवांगुडीचो बापाच्या घरा पत्तला कालच्या दिसा मुंबय शारांत आनी थंय ताचें मरण जातलें. हे आमच्या बाबाक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण आनी फामिलीक फावो ती बुजवण दी म्हूण मागुया. कॅल्विन मॅन्डीस आमचो एक भाव सुपुरलो भुरगो आपलो वाडदीस मनयता ताचे पासत मागुया. आनी सगळे आमची आवडे आमचे उस्क्या कोती बापाच्या हातांत घालून ह्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाड बाबा भयणीनो, वादळ मोडाक सांपडलेल्या शिसांक जेजू लागीं येवन म्हणटा, भिवू नाका, हांव थो. आमचे दरेके परिस्थितींत तोच आमकां जण एकल्याक म्हणटा, भिवू नाका, हांव थो. ह्या देवाचेर पातयेवन जिवंक सगळें आमचें जिवीत ताच्या हातांत सोडून ताची कृपा आमकां फावो कर म्हूण आनी सगळी गोठाय घेवन आमचें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत आमचेरूच आमी पातयेल्या, देवाचेर पातयेवंक आमी विसरल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सोमया जेजू, सगळें बरें चलता तेन्ना आमकां भोव थोडे फावटी तुजो उगडास आयला. सोमया काकलूत कर. सोमया काकलूत कर. क्रिस्ता जेजू, अडचणी आडकोडी आयल्यात तेन्ना जायते फावट आमकां तुजो उगडास आयला. तुजेशी आमी धांवल्या, पूण जायते फावट आमी तुजेर पातयेवचे बदलेक सगळें आमचें जिवीत तुज्या हातांत घालचे बदलेक आमच्याच बोडाचेर आमी पातयेल्या. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमया जेजू, तरेकवार मनशां उदेशी तूं आमकां भेटूंक येताय, पूण तरी आसतना हे परिस्थितींत तुजो हात आमी पडोवंक ना आनी तुका तातूंतल्यान आमी ओळखून घेवंक ना. सोमया काकलूत कर. सोमया काकलूत कर. सर्पद्वेदार देव, आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा स्वर्गीच्या राया
सोरपोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दुर्वैभवा पासून आमी तुका वागांता महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सोम्याचे जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेरे तू संसाराचे पाप काटाय आमची आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गीत आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी प्रार्थूया. सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां ओदीक ओदीक भर आनी अशें तुवें बसयल्लें दायज आमी जोडीशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता रातभर चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचेशी उलोवंक येता. चितान देवाचें उतर आयकुया. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलीच्या ओरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलीन गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपांचो सुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 काम जालीं पूण सर्वेस्पर 2 कांपेंतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शितोड वाऱ्याचो आवाज आयलो.
हें आयकतूच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचें उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकलूत आमकां दाखय, सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. आनीकदा म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय, सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चित दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय, सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो. नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय, सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली तांचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय, सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. बागेवून पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, क्रिस्ता सवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सवें हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबो नासलोली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणे म्हजेच गोत्रांतली त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारतलें जाल्यार हांवूच शिराप पडलोलो आनी क्रिस्ता कडसून बारायलोलो जावंक तयार आसतलो. ती इस्रायल परजेची. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समर्थ आनी सेवाधर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसोती आनी तांचे तावन रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणांक वाकाणी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतर. हें देवाचें उपकार. उद्गार. Sorvesporațui, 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 sorvesporațui. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसां. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Sorvesporațui, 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 sorvesporațui. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर
जेजून शिसांक हड्ड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण होडे भायर दोयऱ्यांत पावून ल्हारांनी बडवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दोयऱ्याचेर चलून तांचे सोरशीं आयलो आनी ताका दोयऱ्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून ताचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपार करून म्हणलें, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोरशी येसो कोर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू हड्या वेलो देवून जेजू सोरशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हणलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण डुबावलोय. आनी ते हड्ड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. हड्ड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हणलें, खरेपणीन देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगाड बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 19वो आयतार आनी त्याच बरोबर आयज बंदखणीच्या वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार आमी समारंभता. सदांच 14 तारीख येता ताचे पयलीं 14वेर आमी भाग्यवत मॅक्सिमिलियन कोल्बे हाची परब समारंभता. ताच्या आदीं येता तो आयतार, त्या दिसांनी बंदखणीच्या वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार आमी मनयता. हे दोनूय घडण्यो मनान घेवन हो ल्हानसो नियाळ आज आमी फुडें व्हरुया. जेजूचीं उतरां घट मनान धरुया. धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. थोडी वर्सां फाटीं एका म्हज्या इश्टान म्हाका ही खबर सांगलेली. नुस्त्याचो ताचो धंदो. पयलीं व्हडी आसली, मागीर ट्रॉलर्स, आनी नुस्त्या उद्देशी आपलें उदारपसण करतालो. बरो वयर सरलेलो. पूण असो एक सिजन येता, दोन्यांत येस मेवचे बदली कांयच नुस्तें पडना. कितें पूण खंय चुकलां, कितें पूण सारकें वचना अशें ताका दिसता. डिफिकल्ट टायम्स. सगल्यांक नुस्तें पडटा, ताका नुस्तें पडना. पडलें जाल्यार भोव थोडें तितलें बरें उचा मोलाचें न्हय. जायते जाण जायत्यो बुदी दितात. पिसो तूं, इगोर्जेंत वचून मागणें केल्यार सगळें मेवतलें म्हूण समजूं नाका. हांगा वच, थंय वच, हें कर, तें कर. आनी हो भाव म्हाका सांगतालो, घुसपलो हांव. बिकॉज दीज वर डिफिकल्ट टायम्स. मन दारा रावन आसलें. कशें कोण नुस्तें पडलेलें जाय आसलें. म्हाका धंद्यान वयर सरूंक जाय आसलें. सांगलेल्या प्रमाणे गोंय सोडून कारवार वाटेक गेलो हांव. एका भटजीक मेवलो हांव. गेलो हांव थंयसर. ताणें म्हाका थोड्यो वस्तू दिल्यो. हें कर, सांगलें तुका नुस्तें पडटलें, हे वो तुज्या व्हड्याक बांद, हे वो तुज्या ट्रॉलराक बांद. आयलो तो म्हणटा, केलें हांवें तें. तरी कशी आसा म्हाका मातशें आडकोड कशी जाताली कशी आसा. 2 दीस जाले, 3 दीस जाले, तीच कोत, कांय नुस्तें पडोंक ना. आनी एक ताचो इश्ट म्हाका तो म्हणटा आपणाक मेळ्ळो आनी ताणें म्हणलें, हांव आनी एका मनशाची खबर सांग, हो मनीस तुका दाखयता. अमको मनीस आसा अमके सुवातेर, तूं थंय गेलो जाल्यार तो सांगता तें केलें जाल्यार हय जुबा बीन तुका नुस्तें पडटलें. आय कॅन गॅरंटी यू. तो म्हणटा दुसरे फावटी येवच. भाशेन बसून वाटेक लागलो. काणकोण पावलोलो.
कारवारचे वाटेक आसलो कितें म्हाका अंतसुद्दां खाताशें दिसूंक लागलें. तो म्हणटा बस थांबली, हांव देंवलो आनी म्हणलें ना हांव वेचोना, कितेंय जावं. बस दवरली, पत्तो आपल्या घरा आयलो आनी तो म्हणटा स्ट्रेट हांव इगोर्जेन गेलो. इगोर्जेन वचून सरपट पडलो. थंय गायचे जेले आसले तो एक उगडलो आनी थंय म्हाका अशें मेवलें. जिवितांतलें वादोड मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दर्यार व्हडें हालता धोलता तशें संवसार म्हाका हालयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जेन्ना कोस दोग म्हजेर येतात तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. हेमकोण म्हजेर लढाय मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. आनी तो म्हणटा हय, एक मागणें कशेंच गीत म्हाका आदार जालो. सरपट पडलो, देवा लागीं मागलें सायबा म्हाका तूं पाव, म्हज्या आदाराक पाव. म्हजें व्हडें हालता धोलता, संकश्टाक हांव सांपडलां, कितें करचें समजना. डिफिकल्ट टायम्स हॅव कम. मागलें, देवाच्या हातान सगलें सोडलें, घरा गेलो हांव. ते रातीक म्हाका बरी झेम पडली. तो म्हणटा कित्याक एके वाटेन हांवें वायट करूंक ना, बरें केलें. म्हज्या देवाकूच हांव विस्वासी रावलो. आनी सकाळीं फुडें म्हणटा फोन आयलो, गूड न्यूज, जायतें नुस्तें पडलें. आनी तो म्हणटा तो दीस, तो आयज पासून एकाच देवाचेर पातयो नावची येता. तो दीस, तो आयज पासून जायतीं वादळ मळां आयलीं, जायते कोस्ट आयले, जायतें सोंसचें पडलें, पूण त्याच देवाक घट धरून कितेंय जावं तो देव म्हज्या सांगाता आसा. ताका घेवन हांव जियेतां. आनी म्हज्या मनान सदांच उरता म्हणटा दीस जर हांव तो भिवूं नाका. आनी हीच घोटाय म्हाका तोच देव दिता, तोच जेजू दिता. आनी आयज पासून त्याच देवाचेर पातयेवन हांव जियेलां. आनी ताणें म्हणलें फादर, असोच जिवंक हांव आनी म्हजें कुटूंब, म्हजें पासोर आनी आमचें पासोर माग. खंय मोगाड बाबा भयणीनो, जिवितान तरेकवार वादोड मळां मारतात. जायते फावट खोस पिडा दूख येता, कितें करचें समजना. म्हजो भाव, म्हजो इश्ट, म्हजो गोदचो हे वाटेन ते वाटेन म्हाका ओडटा. जायते फावट एकाच देवाचेर पातय तूं पिसोत म्हणटा. पूण तरी आसतना एक भावार्थाचो मनीस, देवाचेर पातयेतलो मनीस वादोड मळांत देवाक घट रावता. आनी तेन्नाच खरीत भाशेन जिविताक दुसरेच भाशेचो रंग येता. म्हाका बाबा भयणीनो, आयज आमी वाचपां पडयलीं जाल्यार वाचपांनी देवाचो उल्लेख केल्लो आमी पळयता. आयचे पयलें वाचप, राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप, एलिजा प्रवादी. ओरेब दोंगरार आमी गीत आमी गायता, 40 दीस 40 राती चलोवन गेल्लो, पिरापीड ताका आसली, संकटां आसलो, पळून गेल्लो तो. आतां दोंगरार गेला तो, आनी दोंगरार आसा तो. आनी तेन्ना ताका आवाज आयकूंक येता, भायर सर, सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. हे भाशेन देव ताका मेळूंक येता, भेटूंक येता. आनी तो येवन उबराचेर उबो रावता. आनी कशी परिस्थिती थंयची दोंगरावेली. तेन्ना इतलो कडक आनी खर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो, खोडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. अखंड वारो तो, सणसणीत वारो तो. दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जाल्लो असलो वारो तो. पूण त्या वाऱ्यांत ते बळिश्ट वाऱ्यांत सर्वेस्पर थंय नासलो. वारे उपरांत 2 कांप भुंयकाप जाली, पूण सर्वेस्पर भुंयकापीतूय 2 कापीतूय नासलो. 2 कापे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. खंय आसलो सर्वेस्पर? उज्यांत नासलो, 2 कापीत नासलो, वाऱ्या वादळांत तो नासलो. अशें की थंड वारो मारता आनी थंड वाऱ्यांत देवाचो अनुभव एलिशाक मेळटा. तरेकवार मनशाक तरेकवार भाशेन देवाचो मेवलोलो खरीत भाशेन अनुभव हो. एलिशाक थंड वाऱ्यांत हो देव भेटलो, देव भेटूंक आयलो. कितले मनीस आसात जांकां
बासांनी देव भेटलो, देव मेळ्ळो. आनी एकदां देव तांकां मेळटूच ते सगळे देवाचेच जाले आनी देव तांचोच जालो. मोजेस आमकां मेवता, ताकाय एक जळटें जिलकूट उज्यांतल्यान देव दिश्टी पडलो. जिलकूट पेट्टाले पूण त्या काबार लासून जायनासलें. तो लागीं सरलो आनी ताका म्हणलें, ही सुवात पवित्र, तुज्या पांयाचे वांडो काड. आनी देव ह्या जिलकूटांतल्यान ताचेशी उलयलो. आनी उलयलो तेन्ना मात ताणें म्हणलें, जेन्ना ताका ही जबाबदारी दिली, तुवें वचूंक जाय इजिप्ताच्या देसांत आनी आपले पोतचेक सोडोवंक जाय, तेन्ना म्हणलें, कितें म्हूण हांवें सांगचें? कोणें म्हाका धाडला म्हूण सांगचें? तूं कोण? आय एम हू आय एम. जो हांव आसा तो हांव देव तो. आयज शुभ वर्तमान पळयत जाल्यार जेजू तेंच सांगता, भिवू नाका, हांव तो. धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. जेजू म्हणून आपूण म्हूण सांगून हांव तो, होच तो देव. सदांच मनशाच्या बरेपणा खातीर वावुरतलो देव. हांव तो. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयत जाल्यार आनी जायत्या मनशांक जायते भाशेनी देव भेटूंक आयलो. इजायस प्रवादी एका दर्शनांत कसो देवाक पळयता, शिंवासन पळयता, टेंपलांत जायत्या बोडवे पळयता, गीत गायतात, पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस पोजतो. आनी असले परिस्थितींत तो खरीच भाशेन आपलेशें नदर म्हणटा, हांव मेड्या वांटाचो मनीस, मेड्या वांटाच्या मनशा मदेंची येता. कसली दर्दीर परिस्थिती म्हजी. आनी एक बोडो येवन ताका नितळ कोत्ता आनी मागीर म्हणटा, कोण म्हजो संदेशकार जातलो, कोणाक हांव धाडटलो? आनी इजायस म्हणटा, हो पडे हांव आसा, म्हाका धाड. हो अनुभव देवाचो घेतोच देवाचो जाता आनी देवाचो संदेश परगटूंक आपुणूच आपले हात उबारता, आपणाकूच उबारता आनी म्हणटा, हो पडे हांव आसा, म्हाका धाड. पावलूचो अनुभव आनीक वेगळे भाशेचो जालो. एका दर्शनांतूच ताका सकला शेवटिलो, हो तेज उजवाडाचो ताचेर पडटोच, तूं कोण म्हूण सांगतोच आनी जेजूक वळखतोच. जिवीत बदल्लें. सावलू आसलो पावलू जालो. आनी आयज दुसऱ्या वाचपान तो म्हणटा, तो सगल्या परस व्हडतो, सासणाच्या सासणाक वाकांनी फावो आसलेलो देव तो. जेजू विशीं उलोवन तो म्हणटा, सगल्या परस व्हडतो तो, सासणाच्या सासणाक वाकांनी फावो आसलेलो देव तो. होच देव, होच जेजू शिसांक आयच्या शुभ वर्तमानांत भेटता. तांकां आदी फुडेंच तो धाडटा. तो वचूंक धाडटा दर्यांत, पूण आपूण तेंच्या वाड्यार आसना. वडें आसा, वड्यार शीस आसात, पूण जेजू वाड्यार ना. जेजू आपूण मागणें करूंक गेला. आपल्या बापाच्या एकचारांत इल्लो वेळ सारूंक तो गेला. चवथ्या पारार वादोळ मोडाक ते सांपडटात तेन्ना हो जेजू ताका तांचो हुस्को आसा, उदकाचेर चलून तो वेता. फकत देवान हें करूंक जाता, उदकाचेर चलूंक जाता, चलून तो वेता. पूण शीस भियेतात, भूत म्हूण समजतात. असल्या वेळार तांकां घटाय दिवंक तो म्हणटा, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. डू नॉट बी अफ्रेड. 365 पावटी पूण हे आमकां मेवता. तर एका दिसाक कशें म्हणूंक जाता आमी, भिवू नाका, हांव तो, धीर धरात. आनी ताका लागून भाग्यवंत पेद्रू म्हणटात, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येसो कर. आनी जेजू म्हणटा, ये. आनी जितलो वेळ तो जेजूचेर नदर थिरायता, जेजूचेर बाबाट ठेवता, जेजू तो म्हूण स्वत मानून घेता, हांव तो, भिवू नाका, ताचेर नदर मारता, तो उदकाचेर चलोवंक लागता. पूण जेन्ना जेजू वयली नदर तो काडटा, वादळ मळाक पडयता, तो बुडोवंक लागता. पूण बरी वस्त पेजूची म्हणल्यार असलेय परिस्थितीन बुडटा आसतना, डिफिकल्ट टायमास आसतना तो म्हणटा, म्हाका पाव. जेजू उलो मारता, बोब मारून म्हणटा, सायबा म्हाका वाटाय. वादळ म्हणत हांव बुडटलो, हांव मरतलो, म्हाका वाटोंक शकता तूं एकलोच, म्हाका वाटाय. आनी जेजू तरी ताका शिडकायता, पूण ताका वाटायता. आनी शेवटाक सगळे म्हणटात, खरेपणी देवाचो पूत तूं. हो बाबार्थ जेजूचेर सगळे शीस परगट्टात, खरेपणी देवाचो पूत तूं. हय मगाड बाबा भयणो, जेजू खरेपणी देवाचो पूत. हाचेर आमचो भावार्थ आमी जागोवया, भावार्थ आमी खलावया. आनी आमच्या जिवितांत जेजू खरेपणी देवाचो पूत. कसलेय परिस्थितीन तो आमच्या सांगाता आसा आनी आसतलो, हें घट्ट मनान धरून आमच्या जिविताची पावलां मारया. कितें आमी करतले? 2-3 वस्तू आमी ह्या सुमाराक घेवया. आमच्या जिवितांत 2 भाशेच्यो वस्तू आसतात. आमकां म्हणटा गूड टायम्स एंड डिफिकल्ट टायम्स. सगळे आमकां देर आर सम टायम्स कॉल्ड गूड टायम्स, द टायम डिफिकल्ट टायम्स और बॅड टायम्स.
वॉट डू यू वॉन्ट विचारलें आमकां कितें जाय वी ऑल वॉन्ट गूड टायम्स डू बीन गूड टायम्स हॅपिनस खुशालकाय गूड टायम बींग लव्ड बाय अदर्स सगळ्यांनी आमचो मोग केलो गूड टायम सक्सेस आमकां येस मेळटा आमच्या जिवितांत गूड टायम आमचे संबंद एकामेका मदें बरे भाशेन जाता गूड रिलेशनशीप गूड टायम्स आमकां भलायकी बरी आसा गूड टायम्स पूण प्रश्न एक म्हटल्यार हाऊ मेनी टायम्स ओ वेन डू वी रिमेंबर गॉड द मोस्ट इन गूड टायम ओ डिफिकल्ट टायम्स आमकां विचारचें आसा जबाब दिवचो आसा आमी हय केन्ना आमी देवाचो अदीक सगळें बरें चलता सगळें बरें आसा जाल्यार बट देवाचेर विसर पडूंक शकता पण इन डिफिकल्ट टायम्स कितें आमी करता थोडे प्रश्न घालता हांव जबाब जण एकल्यान दिवचो वेन आर वी मोर डिसिप्लीन वेन आर वी मोर डिसिप्लीन इन डिफिकल्ट टायम्स वेन आर वी मोर हंबल in difficult times when do we put more efforts in difficult times when do I give my best in difficult times we commit in difficult times what commitment in difficult times for example समज म्हाका स्टमक अपसेट जाला आनी हांव जाणा कितें खाल्लां देखून फास्ट फूड हें तें जालां आमी ओ कमिटमेंट म्हणटा हांव आनीक जेवण तें तसलें जेवचो ना भायलें जेवण खावचो ना जाता ते भाशेन गूड डायट दवरतलो जायत्यो वस्तू वॉट कमिटमेंट पूण 4 दिसांनी रोखडें आमी सोदता मागीर ती दुसरी खबर पूण डिफिकल्ट टायम्स वॉट कमिटमेंट वी गिव अशें म्हणटात गूड टायम्स ब्रिंग वर्स्ट आउट ऑफ यू डिफिकल्ट टायम्स ब्रिंग बेस्ट आउट ऑफ यू good times bring worst out of you difficult times bring best out of you I know these are difficult times to require परिस्थिती COVID-19 होय पूण तरी आसतना आमच्या जिवितांत कितें बरें आसा तें काडून उडोवन दिवंक आमी वावुरता कितले जाण तुमी in these difficult times you still remember us remember your church in these difficult times थोडे मनशां ह्या दिसांनी आमचेशी येवन अशें म्हणटात फादर आमी हें इगोर्जेंत येना योग मेळना दोन येता आमी इगोर्जेक घेताले हांव फुलना पाकडी आमी दिताले हांव आतां आमी कितें इगोर्जेक कितें करताले हांव पूण वी ऑलवेज दीस डेज वी एट होम कांय आमी करना फाटीं एक लागून दिसतालो फादर म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान हे इगोर्जेक हांव कितें दितां कित्याक कितले म्हयने जाले इगोर्जेक येवंक ना कांय दिवंक ना आयजूच एक कितें भाशेन एक आवय आपल्या धुवेक धाडले तर आमी येवन नासले इगोर्जेक कितें हें दवर ह्या दिसांनी पास्टर्स डे जालो कितल्यो बेस्ट विशीस तुमच्यो आमकां आयल्यो कितल्या जाणांनी आमकां बरें मागलें बरें आवडलें आनी आमचे मागतले म्हूण सांगलें थोड्यो वस्तू सागवाती धाडल्यो एक मनीस आयलो म्हणूंक लागलो फादर तुमकां म्हणून कितले कोस त्रास न्हय हें कितें तुजे खातीर दवर आय नो these are difficult times but I wish to say in these difficult times you have brought the best out of you एकामेकाक पावुया एकामेकाक दाद दिवया देवाचेर पातयेवन जिवया एका मिनटान एका दिसान जिवीत बदलना त्या मनशाचो उगडास दवरया ताणें डिसिजन घेतलें एका मिनटाक पूण तें डिसिजन मागीर सांबाळूंक वावुरलो तो इश्ट म्हजो अशें म्हणल्यार आसा लायफ कॅनॉट बी चेंज इन अ मिनीट But decision taken in a minute can change everything in life. Life cannot be changed in a minute, but decision taken in a minute can change everything in life. तो इश्ट म्हजो एका मिनटा भितर बस थांबली देंवलो सकयल आयलो पत्तो देवाचेर घट दवरलो एकाच देवाचेर पातयेवन आतां जियेता म्हजो ती सपून देव एकूच देव म्हजो तो म्हाका म्हणटा भिवू नाका तुज्या सांगाता आसा ताका सांगाता घेवन जिवीत जियेता मगड बाबा बरें न्हू जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जिवया अशें म्हणलेलें आसा वेन रूट्स आर डीप देर इज नो रिजन टू फियर द विंड वेन द रूट्स आर डीप देर इज नो रिजन टू फियर द विंड जेन्ना आमची पाडां घट आसतात जमनीन रिगलोलीं आसतात तेन्ना वाऱ्याक भिवपाची गरज ना ह्या दिसांनी तुमी पळयलें जाल्यार बॉम्बे एक व्हिडियो ह्या दिसांनी पास जाता हय
वादळ मोड जालें मुंबय आनी थंय एक झाड कितें भाशेन माडाचें झाड आडवें तिडवें वयसान सकयल सारकें जमनीक तेंकता अशें दिसतालें आनी ते सगळे ताचें दाखयताले ते आमचेर पडत पड इतलें पूण पाळां घट आसली देखून पडूंक ना तें उरलें तें घट उरलें आमच्या जिवितांत भावार्थान घट रावुया जेजूची उतरां सदांच मनान खचोवया धीर धरात भिवू नाका हांव तो जेजू सदांच आमच्या सांगात आसा टू हॅव गॉड इन आवर लायफ्स डज नॉट मीन सेलिंग ऑन अ बोट with no storms. It means having a boat that no storm can sink. To have God in our lives does not mean sailing on a boat with no storms. It means having a boat that no storm can sink. जेजू आमच्या सांगात आसा आमच्या जिवितांत आसा आमच्या बोटीन आसा जाल्यार वादळ मोडाक आमकां वादळ मोडां जिवितांत येवची ना वादळ मोडाक फुडो करचो पडचो ना अशें ना पूण ही वादळ मोडां आमची बोट बुडोवंक शकची ना कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसा आनी तोच जेजू आमकां म्हणटा धीर धर भियो नाका हांव तो कितें म्हजो जबाब काय आमचो बाबाट उचारून सगळे म्हणुया सत मानता देवाक सर पदवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन मगाड बाबा बडिनो सुरवेक आमी गीत गायल्लें संकश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका आमच्या आख्या जिवितांत दर एके परिस्थितीन देवाकूच सोदूंक आनी ताचो आदार आमकां मेळूंक आमची थोडी मागणी बापा कडेन घालून होच आदार हीच कृपा मागून घेवया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळो चार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले परजेक जेजूचो उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया विश्वासान माता बापा आमकां दोळी आयकून घे क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो कारबार चलोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया विश्वासान माता बापा आमकां दोळी आयकून घे बणकोणीत आसलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बोलदून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया विश्वासान माता बापा आमकां दोळी आयकून घे आमच्या जिवितांत वादळ मोड आनी आगोड परिस्थिती येता तेन्ना जेजू आमचो सोमी आमचे सांगाता आसा म्हूण वळखून धीर घेवंक आनी भावार्थान जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया विश्वासान माता बापा आमकां दोळी आयकून
भोव मोगाड बापा, विस्वासान केल्ल्या मागण्यांक तूं कान दिताय म्हूण आमी भावार्थान मानून घेता आनी ह्याच भावार्थान आनी बरभाशान आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान. तुज्या पुताची उतरां धीर धर, भियो नाका हांव तो. सदांच आमच्या कानार साजवता तितली पावटी ही घोटाय घेवन काळजीतारपणी जिविताक फुडो करूंक आनी तुका सांगाता घेवन आमचें जिवीत तुज्या आख्खेंच आमचें जिवीत तुज्या हातांत सोडून ही कठीण परिस्थिती तुज्या हातांत घालून, डिफिकल्ट टायम्स तुज्या हातांत घालून आमकां राख सांबाळ. आमचेर आयिल्ल्या परिस्थितीचेर तुजी नदर घालून तुज्या पांयां थोडा सगळें वायट मस्तून उडय. दर्यांत वावुरतात तांकां आनी दिसांनी जायतीं आमची भाव भयणां दर्याच्या पोटांत वावर कोत्तलीं, काम कोत्तलीं, नुस्त्याचो धंदो कोत्तलीं तांकांय आनी आमकां सगल्यांक तरेकवार वादोडमणाक सांपडलेल्यांक राखान सांबाळ म्हूण मागता हांव. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, संवसाराची पडलेल्या सगल्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे कृपेन भर, तुजे घोटायेन भर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटण्याच्या वेळार कितें घेवया? C19 पेज 36. C19. सुका फुला कोष्टकाठे हे सामगेले जिणे भाटे आठाव बाबा भेटो तुका उद्या आनी सोऱ्या वांगडा हेचे आमी समोर पिता ते तूं मानून घे म्हूण मागता. मागोड्याच्या मासा रोगता विश्व तुगे दोयालपणा. म्हज्या बाबा भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दिन सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडियान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार बोल्या तुज्या वैभवान ओ स्वर्गी तुका सोय, ओ स्वर्गी तुका सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय, ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन स्मरण सचोंक आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलीं पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ती वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करार. Babartacu good porkotoya. तुझ्या कुसानी बोलो जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यां ते आमच्या भाव भयणाची काकूळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगातीर जपोती बायगून जे बायगून धर्मता बायगून जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. खरेपणी देवाचो पूत तूं शेवटाक शिसांनी म्हणलें आनी ह्या जेजून म्हटलें धीर धरात भिवू नाका हांव तो. होच देव दर एके परिस्थितींत नॉट ओन्ली इन गूड टायम्स बट इन डिफिकल्ट टायम्स आमकां म्हणटा भिवू नाका हांव तो. ह्याच एकाच देवाचेर बाबा ठेवून कठीण परिस्थितीक फुडो करूंक त्याच देवाचो आदार मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळलेत पडों दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली एक कठीण परिस्थितींतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन अर्थ ऐकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांत. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ.
जशी येता वर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. धीर धरात हांव तो भिवू नाका म्हणलेलो जेजू वस्तो आपणाचेर पात येवन जिवो कुलो मारतलो काळजान येवन गोठाय दितलो जेजू तो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाका पयलीं सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमकां सस्तशें कुमिन्याच्या वेळार गीत घेवया D41 पेज 70. D41. तुझे पाय मोच्या देवा शांतीला मोच्या आत्म्या तू एकलो म्हाका राखय. तू एकलोच आदार दिता. तू एकलोच म्हाका राखय. तू एकलोच आदार दिता. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आयचे समारंभनीत वांटो घेतात तांकां हे आत्मीक कुमिन्यावांच्या आक्ताचे मागणे. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच हांव तुका एकवटां. तुजे सुरशिलो कोडसुरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलेलो जिविताचो उंडो आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियेवूं. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. धीर धरात भियो नाकांत हांव तो ह्या देवाचेर पातयेवन कठीण परिस्थितींत आमची पावलां मारूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत घेवया W14 पेज 270. W14.
जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव दोर्या ओडे हालता दोलता तोचे संसार म्हाका लोयता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव जेन्ना कुसोग मोचेर येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव एमकोण मोची लढाय मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना